बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भावार्थ, देवान मनशाक फावो केल्लें देणें. ह्या देण्याच्या आदारान देवाचो ताळो आयकून दर एकल्याच्यान आपलो तसोच दुसऱ्यांचोय भावार्थ जागोवंक येता. 16व्या शेंकड्यान बागियोन फ्रांसीस शावेरान अशें केलें. भावार्थान जेजूक आपल्या जिविताचो मास करून विस्वासान आनी खालतीकायेन ताकाच चिटकून रावूंक गोंयकारांचो भावार्थ जागोवंक बारी वावुरलो. आयज ह्या पवित्र जाग्यार बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या भावेनांच्या 8व्या दिसाच्या सेवा धर्मान आमी वांटो घेतना दोनया देवाक आमच्या भावार्था पासत दिनवासुया. भावार्थान जेजूची वचूंक ताकाच एकवटून रावूंक आमचो तसोच आमच्या कुटुंबांतल्या वांगड्यांचो भावार्थ जागोवंक आनी सगळ्या जिविताच्या परिस्थितींनी तो काळजीदारपणान जियोंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. मोकाड भाव भयणीनो, आमी आतांच ही सुरवातीची उतरां आयकल्यान. भावार्थ आमचो ल्हानविकायेचो जावंक गरज. आमी ह्या भावार्थाचे जेवणांत वांटो घेवंक सगळे भक्तीन पयसिल्लीं आनी लागशिल्लीं आमी एकठांय जाल्या, तर आमी ल्हानविकायेनूच आमच्या पातकांचें भोगसणें आमी मागुया. सगळीं आमी हात जोडया आनी आमची मान बागावन आमी देवा मुखार खालती जावन आमी म्हणया. हांव फाकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट गजाल वयर सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पातकाक घेवन सदांच सांगपाक मेळीत सगळ्या दिवसांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करान प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोडवणाराक बऱ्या कोरण्याची ड्युटी घेवन आमी मेळूंक बेचाक आमचीं काळजां सदांच जागीं दवर. अशें ताचे सांगाता सर्गींच्या राज्यान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां व्हर, हें आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेले वचप. जुदा आनी जेरुसलेमा विशीं इसायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जालें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वता वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताजेशी चडून वेतलीं. इस्पा भायर पडचा ताजेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया.
जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतले. कित्याक सियोनातावन येतली समूर्त आनी जेरुसलेमांतावन सर्वेस्पराचे उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगोर करतली आनी आपले भाले मोडून कैत्यो करतली. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारची ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हे. देवाचें बरोत्कार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब सांदी. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटात. केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. आमी पावल्या जेरुसलेम. तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. मजबूत एकेच बांडावळीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर कुलां चडून येतात. सर्वेस्पराची कुळां ती. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिखाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. उद्गार सगळीं दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पळजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां चडवण मेळटली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू काफारनाउन भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परातून मागली, सायबा, म्हजो चाकूर घरांत आर्येन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेसून ताका म्हटलें, हांव येतां आनीक ताका बरो कोत्तां. परती पाडून शोधपोतीन म्हटलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरांत येवंक म्हाका फावो न्हू. एक उतर मात उलय आनीक म्हजो चाकूर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसां आनी म्हजे खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच आनीक तो वेता. दुसऱ्याक ये आनीक तो येता. म्हजे चाकराक उमकें कोर आनीक तो कोत्ता. हें आयकून जेसू जोबोर अजाप जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हटलें, हांव तुमकां खरें सांगतां, येदो व्हडलो बावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां,
उदेंती आनी ओस्तुमती तावन जायतीं जाणां येतलीं आनीक आब्राम, इसाक आनीक जाकोब हांचे सांगाता सुर्गींच्या जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने भोव मोगाड आनीक आपुरबाईच्या म्हज्या भावानो आनीक भयणानो, आमी आयज 8व्या दिसांत आमी हे दिसांनी नियाळ करीत आयल्या. आनी आयच्या नियाळाक आमचो विशय विस्वासान आनीक खालतीकायेन जेजूशी वचून आमचो भावार्थ आमी जागुया. आयच्या विशयाक भाव भयणीनो 2 गूण आसात. एक विस्वास आनी दुसरी खालतीकाय. आनी हेच गूण आमचे भावार्थाक आसूंक जाय. विस्वास आनी खालतीकाय हे दोनूय गूण बाराबर वेता. खालतीकाय आनी विस्वास. आयचे शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां भाव भयणीनो, जेजूक तो शोधपोती मानवलो. बरोच ताका तो मानवलो कारण ह्या शोधपोतीचे भावार्थाक 2 गूण आसले. एक विस्वास, दुसरी खालतीकाय. आनी तेच पासत देवाक सदांच ल्हानवीक आनी खालतो मनीस लायक जाता, आवडटा देवाक. कोंकणींतल्यान एक म्हणणी आहा, देवाक आनी गोरवाक पडना. देवाक गोरविश्ट मनीस लायक जायना. देवाक सादो मनीस, खालतो मनीस लायक जाता. कित्या पासत? कित्याक ल्हानवीक जो मनीस आहा ताचो विस्वास, ताचो भावार्थ देवाचेर आसता. आनी जो गोरविश्ट मनीस आहा ताचो विस्वास, ताचें बळ आपुणूच जावना. एक गोरविश्ट मनीस, गोरवान भरलेलो मनीस आपल्याच्याच बळाचेर पातयेता. सगलें कोत्ता तें हांव अशें म्हूण तो सजमता. एक प्रावड मनीस देवाक लायक जायना. आनी ते पासत जायते पावट शुभ वर्तमानांत आमकां हाचे वयर आयकूंक मेळटा की देवाक ल्हानविकायेचे मनीस लायक जाता. तुमी आयकलां आसतलें ती वोपार जेजून सांगली, 2 जाण देव मंदिरांत मागणें करूंक गेले. एकलो पयस रावलो, एकलो लागीं सरलो. गोरवान भरलेलो मनीस